प्रितीच्या भावा भयणीनो, जेन्ना आयच्या दिसा हो बरो विशय आमी विचून काडला, देवाचो दीस देवाक दियात. खरेंच प्रितीच्या भावा भयणीनो, देवाचो दीस आमी देवाक दिवंकूच जाय. जरी तर हांवें प्रश्न विचारीत जाल्यार आयताराची मिसां कित्याक वयतात जाल्यार जबाब कितें जातलो काय तुमचो? कितें म्हणटात भुरगीं, आयताराची कित्याक वयतात मिसाक? वाय गो फॉर मास ऑन संडे? घोडे भुरगीं म्हणटलीं डाडा मामा हाडटा आमकां, तेकाच लागून आमी येता मिसाक. वो आयतार हॉलिडे, आमी मिसाक येता. घोडे वय हांव वचो ना जाल्यार पातोक. नो, इट्स अ सीन फॉर मी इफ आय डोंट गो. एक ऑब्लिगेशन म्हाका. जरी तर हांव वचो ना जाल्यार हांव तिसरो मानामेंत मोडटा. फुडें जायते भाशेचे जबाब तुमी दितेल्यात म्हाका. पूण प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमी आयताराच्या मिसान वांटो घेवंक जाय जाल्यार ते फकत वचो ना जाल्यार पातोक अशें म्हणून न्हू, पूण जेन्ना हांव आयतारा दिसा मिसाक वेता ती म्हजी देवाक एक दिनवासणी कशी. देवान म्हाका जायतें दिलां, जायत्या देण्यांनी भरलां म्हाका. सो आय एम ट्रायंग टू गीव बॅक टू गॉड. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आखें सोमनभर आमी सामकी बिजी आसलीं, सामकी गुल्ल आसलीं आमच्या कामान, आमच्या वावरान, आमच्या इस्कॉलान. वी वर व्हेरी बिजी. आनी हो आयतार आतां देव दिता म्हाका, ताका तो वेळ हांवें दिवंक जाय. कोणें तरी एका जाणारान अशें म्हणलेलें आसा, डोंट लेट द नॉयज ऑफ द वर्ल्ड डिस्ट्रॅक्ट यू फ्रॉम द वॉयस ऑफ गॉड. Don't let the noise of the world distract you from the voice of God. संवसारान जायतो आवाज आसा, जायते काचाबूळ चलता, but don't be distracted. Don't allow the noise of the world to distract you from the voice of God. जेन्ना तूं देवाच्या फुड्यान येताय, तूं देवाचो ताळो आयकता. तेकाच लागून आमी मिसान येता तेन्ना सगळें आमचें ध्यान मन आल्ताराचेर आसूंक जाय, देवाच्या उतराचेर आसूंक जाय. मिसार कितें घडटा ताचेर वचोंक जाय. वी शूड नॉट बी डिस्ट्रॅक्टेड. मातसो कितें आवाज जालो, सगल्यांची नदर थिंगा वयता. मातशें कोण भुरगें रडलें, सगलीं जाणां थिंगा पळयता. कोण धाकटुलें बेबी आहा, बाबा आहा, तेज्या फाटल्या बांकार कोण आहा, ती बेबीक स्मायल करता आनी गिवींग मेकींग फेसीस. आनी अशें एंटरटेनमेंट कसो तो जाता मिसाच्या वेळार. अशें जावप सारकें भुरग्यांनो? ना न्हू. वी हॅव टू फोकस ऑन द ऑल्टर. देखूनच प्रितीच्या भावा भयणीनो, देवाचो दीस आमी देवाक दिवंक जाय. एक धाकटुली घडणी सांगता, कांय वर्सां फाटीं घडलेली घडणी. एकलो म्हजो इश्ट एक बरो फुटबॉल प्लेयर, आनी तो एका क्लबाक खेळटा, व्हडल्या क्लबाक खेळटा. आनी हो म्हजो इश्ट शिंजेच्या बुधवारा दीस म्हाका फोन करता ऑन एश वेनसडे. हांवें बेश्टी खबर काडली, कसो आहा काय म्हणलें, कितें जालें. आपूण फादर सद्याक आतां ओरिसा आहा म्हणोंक लागलो, थिंगासर फुटबॉल ट्रेनींग चलता. पूण आयज शिंजेचो बुधवार न्हू फादर, गोबराचो बुधवार, एश वेनसडे. हांगा लागीं हुंयच इगोर्ज ना फादर. कितली खबर काडली, कांयच ना हिंगा. आनी आपणाक दूख जाता, कित्याक आपणाक मिसाक वचोंक मेळना म्हणून. फादर, आपूण कितें म्हणून करूं? आपणें बायबल हाडलां, तेर्साचें कोंत हाडलां, रोजार कोत्ता आपूण. पूण फादर, एक स्पेशल मागणें आपणाक तूं धाडशी. कॅन यू सेंड मी अ स्पेशल प्रेयर? म्हाका मिसाकाय वचोंक मेळना आयज. सो एटलिस्ट तें रोजार मागणें करून तरी आयज म्हज्यान देवाचो उगडास करूंक जाता. खरेंच प्रितीच्या भावा भयणीनो, हें चिंतप म्हाका लायक जालें. नॉट बिकॉज ऑफ ऑब्लिगेशन, पूण ताका दिसतालें की आपणें देवाशीन वेळ सारूंक जाय म्हूण. देवाचो दीस पवित्र सांबाळात, देवाचो वेळ देवाक दियात. आनी कशें पवित्र सांबाळप? मागण्यांत वेळ सारप. म्हणलेलें आहा, प्रेयर्स गो अप एंड ब्लेसिंग्स कम डावन. व्हेरी गुड. प्रेयर्स गो अप एंड ब्लेसिंग्स कम डावन. जरी तर मागण्यांत आमी आयतार सारलो जाल्यार देवाचो भरपूर आशिर्वाद आमचेर आसतलोच. देव कोणाच्याच रिणान रावना. जितलें तूं रोजार मागणें कोत्ता तितल्या आशिर्वादान देव तुका बोदताच. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयच्या दिसाचो विशय जेन्ना आमचे नदरे मुखार दवरता, आयचे पयल्या वाचपान हेंच आमकां आयकूंक मेळटा. मोइसेस लोकांक उगडास कोत्ता, तुमी देवाचो दीस पवित्र सांबाळात, कित्याक सगळीं रचना केल्या उपरांत देवान विसो घेतलो आनी तो दीस ताणें पवित्र केलो. तेकाच लागून त्या दिसा तुमी काम कोचचें न्हय, घरचे भायर काम कोचचें न्हय, हें मोइसेस लोकांक उगडास कोत्ता.
आनी इतलेंच न्हू तुमी काम करचें न्हू बरें हा तुमच्या कामदारांक कामाक लायनाकात त्या दिसा जायते फावटी आमी म्हणटा ना हांव काम कोना पूण दुसऱ्यांक कामां लायता हांव ना प्रितीच्या बाबडीनो देवाचो दीस पवित्र सांबाळूंक गरज मागण्यांत वेळ सारूंक गरज आनी आमची पळय कोण काम करता तांकांय हो सोयेक आमी दिवंक जाय आयतार तरी आमी सोडूंक जाय तांकां आसूं न्ही तांकां लेट देम स्पेंड देयर टायम इन प्रेयर लेट देम कनेक्ट टू गॉड प्रितीच्यानो तेच भाशेन आयच्या शुभ वर्तमानान कांय बरीं उतरां आमी आयकलीं जेजू पवित्र पुस्तक वाचता देवाचें उतर वाचता आनी म्हणटा सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा ताणें म्हाका अभिशेक केला कितें करूंक एनॉयंटेड फॉर वॉट गरिबांक बरी खबर दिवंक जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक सर्वेस्पराचें मोगाचें वरोस परगट करूंक प्रितीच्या बाबा भणीनो आमकां जोण एकल्याक हो आयतार दिलोलो आसा देवाशीन आमचो कायदो पाळूंक आनी पेल्या सोबें आमचो कायदो पाळूंक तर प्रितीच्या बाबडीनो जेन्ना हो विशय आमचे नदरे मुखार आमी दवरता इल्लोसो नियाळ करता पयले सुवातेर जेन्ना देवाचो वेळ आमी देवाक दिवंक जाय देवाचो दीस आमी देवाक दिवंक जाय पयलें म्हणटा तें आमचो वेळ आमी देवाक दिवया लेट अस गिव आवर टायम टू द लॉर्ड थोडीं जाणां डेली मिसाक वेतात एकदम बरी गजाल एंड व्हेरी इम्पॉर्टंट एकदम बरें आनी एकदम बरी सोय भुरग्यांक पासून पूण डेली वचोंक जायना जाल्यार आयताराची तरी येवंकूच जाय देर इज नो एक्सक्यूज प्रितीच्या बाबा भणीनो फर्स्ट ऑफ ऑल गिव युअर टायम टू गॉड थोडीं जाणां आयताराच्या मिसाक पासून येता आसतना भितर सोदता आनी वयता आसतना बेगीन भायर सरोंक सोदता जायते असले आमी पळयता प्रितीच्या बाबडीनो एकलो भागिवंत आसलो ताचें नांव त्या सांताचें नांव सेंट फिलीप नेरी आनी तो पळयतालो ताच्याय गांवांत खंय अशेंच कितें जातालें ताचे फिरगोजेन अशेंच कितें जातालें कोण एकलो मनीस खंय सदांच खंय मिसाक लेट येतालो आनी मागीर रोखडोच धांवतालो मीस जाल्या उपरांत आनी हो भागिवंत फिलीप नेरी ताका एक बूध शिकोवंक सोदता ताका एक संदेश दिवंक सोदता तो कितें करता तो मनीस एक दीस कुम्याव जातकूच भायर चलत वयतालो तेन्ना तो आपल्या दोगां ऑल्टर बॉयजांक धाडटा ताच्या फाटाफाट पेटलेल्यो वाती घेवन आनी ताच्या फाटाफाट धाडटा आनी तो मनीस अजाप जाता हे ऑल्टर बॉय पेटलेल्यो वाती घेवन ताच्या बरोबर भायर सरता इगर्जेकसान आनी तेन्ना मागीर फिलीप नेरी ताका मेवता ताका सांगता पळय तूं मिसा आदीं वेता काबार जावचे पयलीं वयता तूं जेजू घेवन सोमतो चलत वयता ताकाच लागून ऑल्टर बॉयजांक धाडल्या आपणेन पेटलेल्यो वाती घेवन प्रितीच्या बाबा भणीनो सदांच उगडास दवरात आमचो वेळ आमी देवाक दिवंक जाय एक पावट लेट पावता जायना भुरग्यांचो बोबाव आसता भुरग्यांक न्हेसपाक टायम वयता पूण मातशें सगळें ताकतिकेन माणसुगेन करीत जाल्यार सगळें बरें जावपाचें एक पावट आमी आमची भुरगीं रोखडीच न्हिदोंक वयता ह्या दिसांनी न्हू वीकडेज कित्याक सकाळ फुडें इस्कॉला उठोंक जाय न्हू बेगीन न्हिदों वयताय सॅटर्डे राती कितल्या न्हिदों वयताय सोनवारा दीस लेट कित्याक दुसरो दीस आयतार न्हू बेगीन कांय उठोंक नाका मिसाक लेट पावत जाल्यार प्रॉब्लेम ना इस्कला लेट पावल जाल्यार भायर दवरतात न्हू नाल्यार कॅलेंडराचेर एंट्री पडटली मिसाक लेट पावल्यार कांय ना जायते फावटी असलें मन वयता थोडीं जाणां भुरग्यांक मिसाक पासून हाडिना दोतोनीक पावयता दोतोन जाल्या उपरांत घरा चोरलीं तीं मीस बा कांय ना प्रितीच्या बाबडीनो असले जायते आमी कोत्ता आमचो वेळ आमी देवाक दिना सोनवाराचें मीस दवरलेलें आसा जायत्या फिरगोजांनी हांव नको तुमची फिरगोजीन आसा जाल्यार तें मीस कित्याक दवरलां कोण आयतारा दिसा पावना तेंच्या पासत दवरलां घोडे आयतारा दीस तूं पावनाय दुसरी गजाल पूण थोडीं कितें कोत्ता फकत सोनवाराचें वयतात मिसा कित्याक आयतार आको मेवलो मागीर सुशेगाद when this becomes a habit we don't give the time to God प्रितीच्या बाबा भणीनो हें गोठ मनान आमी दवरूंक जाय आनी तेच भाशेन आमी पळयता जायते फावटी काजारां आमचीं सोनवारा दिसा जाता पार्ट्यो आमच्यो सोनवारा दिसा जाता विकेंड न्हू सोनवारा आनी लेट ही काजारां काबार जाता घरा तूं पावता म्हणसर जाता 12-1 जाताय जायना जाता लेट जाता मागीर प्रितीच्या न्हू आयतार सकाळीं उठोंक जाता काय आमकोडे आमच्या भुरग्यां कडेन घोडे आदले रातीक तूं कोणाच्या काजाराक गेल्लो जाता प्रितीच्या बाबडीनो जायते फावटी अशेंच जाता आमकां आमचो वेळ देवाक दिवंक आमी फाटीं सोदता देवाक आमचो वेळ आनी पेल्याक आमचो वेळ गिव युअर टायम टू अदर्स कशें दोयाळ कोन्यो कर दुसऱ्याची खबर घे विजीट कर कोणाक आदार करूंक जाता आदार कर एका टायमार मनशां एकामेकागेर भेट करूंक वयतालीं पूण आतां चिंत आमचे समुदायेन
केन्ना लास्ट गेलेलीं काय आमी भेट दिवपाक सायबीण येयलोली तेन्ना गेल्लीं जाल्यार प्रितीच्यानो आमचो वेळ पेल्याक दिवया. दुसरे सुवातेर जेन्ना देवाक आमी दिता गिव टू द लॉर्ड युअर सर्वीस अँड युअर टॅलंट. जेन्ना देवान तुका टॅलंट दिला, तुका गूण दिल्यात, शेगूण दिल्यात, देवा पासत उजार कर. देवान तुका मुजगाचो गूण दिला, कॉयरान यो कांतार कर, तुजी सेवा दी देवाक. देवान तुका घोडे तुका शिकोवपाचो गूण दिला, एक कॅटेकिस्ट कशें तुज्यान शिकोवंक जाता, युथान भितर सरोंक जाता. पूण मेन म्हणटा तें मागणें करपाचें. जायते फावटी आमी पळयता आमच्या यूथ ग्रुपांनी पासून एक फावट आमी कितें एक्टिविटी दवरता, फुटबॉल टुर्नामेंट दवरता, जायतीं जाणां येता, पूण मागणें रेकलेक्शन आमी एक बरी एकांताय कोत्ता अशी म्हणत जाल्यार येनात, फुडें सरोनात. असले आमी पळयता प्रितीच्या बाबडीनो. सो गिव युअर सर्वीस, युअर टॅलंट. तेच बरी इगोर साफ करूंक जाय, ट्रॅफिकाची बंदोबस्त करूंक जाय. गिव युअर टायम, गिव युअर सर्वीस, गिव युअर टॅलंट टू द लॉर्ड. अँड थर्ड थिंग, गिव युअर कॉन्ट्रिब्युशन टू द लॉर्ड. तुजी देणगी देवाक दी, तुजें देणें देवाक दी. आखे सोमोनभर तुवें काम केलाय, देवान तुजेर जायतो आशिर्वाद घातला आनी तुका जाय तें दिलां, तुका जोड येयल्या. यू हॅव गेन्ड अ लॉट. आयतारा दिसा देवाक दी कितें तरी. गिव टू द लॉर्ड. व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. देव तुज्या रिणान रावचो ना, देव दितलोच तुका पोत्तून. कोणें तरी अशें म्हणलेलें आसा, मागण्याच्या वेळार आमचे हात जोडलेले आसूंक जाय आनी दिवपाच्या वेळार हात जोडलेले आसूंक फावना. हात आमी उक्ते करून आमी दिवंक गरज. म्हणटकूच प्रितीच्या बाबडीनो उदार मन आमी दाखोवची गरज. सो गिव टू द लॉर्ड. दुसरी वस्त सांगता, पवित्रताय आमी सांबाळूंक गरज आयतारा दिसा. कीप द साबथ डे होली, कीप द डे ऑफ द लॉर्ड होली. कसली पवित्रताय काय? पयलें म्हणटा तें पवित्रतायेचें न्हेसप. जेन्ना हांव न्हेसता आनी येता इगोर्जेन, हांवें दुसऱ्यांक डिस्ट्रॅक्शन जावंक फावना, फॅशन परेड करूंक फावना. आनी तेच भाशेन हांव जें भांगार म्हज्या आंगार घालता, त्या भांगाराचेर नदर दुसऱ्यांची वयता आनी जेजूचेर नदर घालूंक ती विसरता. असली परिस्थिती जावंक फावना. म्हणटकूच प्रितीच्या बाबडीनो पवित्रतायेचें न्हेसप हांवें न्हेसोवंक जाय, ही पयली वस्त. दुसरे सुवातेर पवित्रतायेचें देखप आसूंक जाय. आय नीड टू सी थिंग्स दॅट आर होली. फकत हिंगा इगोजेन येयली, मिसान वांटो घेतलो, हिंगा काबार जायना. पाद्री म्हणटा वचोन येयात, जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा. म्हणजे कितें, हिंगा मीस काबार, आतां घरा वचोन तुजें मीस सुरू जाता. इगोज तूं सोडून वेता, हांगा मीस तुजी सुरू जाता. तर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, तूं देखताय तें पवित्र आसूंक गरज. यू नीड टू सी होली थिंग्स. घरा गेल्या उपरांत तुज्यान कितें रितीर घालूंक जाता, स्क्रिनीचेर घाल, टीव्हीचेर घाल, देवाचें उतर घाल, देवाचो दीस तो. आनी तेच भाशेन आमच्या सांता भक्तांचे जायत्यो व्हिडिओ आहात आयज युट्यूबाचेर, कितले मेवता. आमच्या भुरग्यांक त्यो दाखोवया आमी. द लायव्स ऑफ सेंट्स. एका सांता वयर EWTN चॅनल आहा, तेजेर सांताचे व्हिडिओ आहात. काय बरें. आयज आमची भुरगीं डोरेमोनाक वळखता, ब्लूईक वळखता आनी तारक मेहताक पासून वळखता, पूण जायत्या सांता भक्तांक ती वळखनात. लेट अस इंट्रोड्यूस देम टू द सेंट्स बाय पुटींग व्हिडिओज एट होम. म्हणटकूच प्रितीच्या बाबडीनो पवित्रतायेचें देखप. आनी तेच भाशेन आमच्या घरान जेजूचीं कांतारां, सायबीण मायचीं कांतारां, लेट द म्युजीक प्ले इन द होम. प्रितीच्या बाबडीनो एक फावट डिस्को म्युजीक असलें म्युजीक वाजता आमच्या घरान आयतारा दिसा. ना, तशें जावंक फावना. देवाचें आमी घालया. तिसरे सुवातेर पवित्रतायेचें उलोवप आमचें जावं दी. हांगासर मिसान आमी वांटो घेता, मागणे रोजार कोत्ता, पूण घरा वयच्या वाटेर आमच्या शेजाऱ्यांक आमी इन्सल्ट कोत्ता जायते फावटी. भायर सोदता ती उतरां बरी न्हू आमची जायते फावटी, आनी घरा गेल्या उपरांत एकामेकाक इन्सल्ट करप सारकें जायना तें आमचें. आनी तेच भाशेन एक फावट वयता आसतना थंयसर 3 त्यारांनी कोण मेवलीं, खोबरो केल्यो कोणाच्यो, कोणाचें नांव पिड्यार केलें ना. हांवें देवाचें उतर आयकलां, हांवें तेंच देवाचें उतर आतां दुसऱ्यांक दिवंक गरज आसा. म्हणटकूच प्रितीच्या बाबडीनो पवित्रतायेचें उलोवप आमचें जावंक जाय. तर फकत आयताराचे मिसान वांटो घेतलो जाल्यार तुजो आयतार पवित्र जायना. तो आयताराचो दीस मागण्यांतल्यान आमी पवित्र करूंक जाय. तुमकां सांगलां ते भाशेन लेट अस मेक गॉड अ प्रायोरिटी इन आवर लायव्स अँड स्पेशली प्रेयर ऑन संडेज. तो आयतार दीस फकत हॉलिडे म्हणून न्हू, तुमकां आनी मातशी सुबेज न्हिदोंक जाय न्हिदात, बट कीप दॅट डे होली. आनी आमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक हीच सोय आमी करया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो,
एक एक पाव 21st बर्थडे पार्टी एक पाव वयतात पूण लेट येतात मागीर मिसाक वचोंक सोदिनात दुसऱ्या दिसा असलें जाय तें घडटा आनी वचत जाल्यार पासून पांय माय फोर्सान धाडीत जाल्यार दोळे झेमतात जांबूय काडटा मिसभर बरें जायना तर हें गोट मोनान आमी दवरुया प्रितीच्या बाबडीनो देवाचो पवित्र दीस सांबाळुया पर्यावरणा पासत आमी ह्या मिसांतल्यान मागुया